पळय आयज आमी एक कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट काडला तो म्हणजे पळयता आसतले हांगा सायडीच्यान आनी वयरसून आमी देंवता आसतना कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ह्या बांबोलीम गांवांत जायत आसा आनी हो एक मेजर प्रोजेक्ट आसा एक व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हो मोर दॅन 39,000 स्क्वेअर मिटर बिल्ड अप एरिया ह्याचो व्हडलो प्रोजेक्ट आसा हेजी सायड इन्स्पेक्शन जे आसा ते आमी हांगा येवन केल्लें आसा डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान तांकां अजून पर्यंत एनवायरमेंट क्लियरन्स दिल्ले ना कित्याक हांगा एक्विफायर जे आसा उदकाच्यो झरी आसा त्यो झरी सारक्यो चॉकअप केल्ले आसा तेंच्यानी बंद केल्ले आसा आनी उदक हांगा कंटिन्युअसली देंवता तशेंच जे उदक आसा ते काडून फ्लॅश आउट करता भायर मारता जनरेटर घातलेले आसा आनी जे काम आसा आतां तुमी पळयता आसतना हांगा भायर ट्रक आसा हांगा एक ट्रक आसा थंय एक ट्रक आसा काम हे कंटिन्युअसली हांगा चालू आसा 24/7 आतां हेका जो प्रोटेस्ट चालू आसा म्हणून हें काम बंद ना आनी हेका जो डिपार्टमेंट एनवायरमेंट डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाचे एजेंडा नंबर 1 तेंच्यांनी क्लियर कट सांगला की हे काम जे आसा ते बंद करपाक जाय जे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आसा सगळे दोनदा तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केले दोनदाय हांगा काम कंटिन्युअस चालू आसलें ह्या प्रोजेक्टाक जो प्रोजेक्ट जो आसा तो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट्स एंड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीचो हो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टाक ह्यो सरकार जावं विश्वजीत राणे जो टीसीपी मिनिस्टर आसा हेणे हेका कशी परवानगी दिली सान अंद्रे मतदारसंघान आनी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीन हेका कशी परवानगी दिली ह्या विश्वजीत राणेन जेन्ना तुमी म्हणटा की FAR जो आसा तो 80 FAR ह्या विलेज ज्युडिक्शनान आसा आनी हांगाच एक स्पेशल अप्रुवल ह्याच प्रोजेक्टाक दिला 299 FARचे परमिशन ह्या प्रोजेक्ट एकूच प्रोजेक्टाक कोणाचो प्रोजेक्ट तुमकां दिल्लीकार व्हडले काय गोंयकार व्हडले हांगा ह्या एक क्लियरन्स घेता जाल्यार पब्लीक हियरींग जावपाक जाय आसलें लोकांक आपोवपाक जाय आसलें लोकांचे कन्सर्न घेवपाक जाय आसलें आयज हांगा कितलेशे आमचे गांवचे लोक आसात जेंचे उलोवन पासून घेवंक ना आनी हांगा येयले जाल्यार धमकयता म्हटल्यार कितें समजल्या आनी हो विश्वजीत राणे हो जिवाक आपूण व्हडलो समजता ताका दिसता कितें आपूण कितेंय करपाक शकता आयज तो राजा दिसता ताका तू टीसीपी मिनिस्टर आसतलो तू राजा न्हू गोंयचो हांगा डेमोक्रेसी आसा हांगा डेमोक्रेसीन आमी चलता आनी आमकां डेमोक्रेटीक रायट आसा हांगा डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर येवपाक भियाता कित्याक भियाता हे कोण हे दिल्लीकार कोण हे हांगा येवन आमकां दादागिरी दाखयता गोंयान येता आनी आमकां शाणपणां दाखयता हे कोण हांगा टीसीपी डिपार्टमेंटाचो ऑफिसर फाट करून गेलो फाट करून सगळे प्रेस बावल्ले आमचे तांकां फेस करपाक जावंक ना इनलिगलिटी इतले प्रमाणान चल्ला हे टोटल करप्ट आसा जेन्ना आमी टीसीपी डिपार्टमेंटान गेले हे विचारपाक लागून की रिपोर्ट कितें आसा रिपोर्ट कितें तुमी दिया आमकां रिपोर्ट अजून पर्यंत आमकां रिपोर्ट मेळूंक ना टीसीपी कडे मेजरिंग टेप बसून मेजर करून तेंच्यांनी रोड फक्त मेजर केला आनी रोडान बसून इनलिगलिटी आसा हो रोड बसून तांकां लागना म्हटल्यार रोड जो आसा तो 6 मीटर 5 to 6 मीटर आसा आनी तेंच्यांनी प्रपोज रोड 15 to 25 मिटराचो वागला म्हटल्यार तुमी चिंता आयज सायडीची घरां आसा आनी लोकलांचो बिझनस आसा तांकां ऑलरेडी हे सायडीन शिफ्ट केल्या जेन्ना ग्रँड आयज हॉटेल येयल्ले तेन्ना ह्या सगळ्या लोकांक हांगा शिफ्ट केले आनी आतां परत तेंच्या पोटाचेर आड येवपाचें आसा प्रत्येक गांवांनी आयज अशेंच चालू आसा की इनलिगलिटी ही वाडलेली आसा आनी प्रपोज रोडाच्या नांवान असली व्हडली व्हडली इनलिगल स्ट्रक्चर जे आसा हे मेगा स्ट्रक्चर जे आसा हे दीत आसा हो आयज आमचो बांबोलीम गांवूच न्हू गोंयच्या कितलेशे गांवांचे ऑलरेडी हेंच्यांनी परमिशन ग्रांट केल्ली आसा प्रपोज रोडाच्या नांवान आनी इतली एनवायरमेंटल डॅमेज एनवायरमेंटल हामी जी आसा हो सरकाराक मात्तूय पडलेली ना एवरी टायम आमकां तावो मोठो करून उलोवचें पडटा आनी मागीर हे कितें म्हणटा की आमी रस्त्यार येवन बोवाळ मारता आरे करताले तर कितें गोंयकारांनी करपाचें कितें खंय वचपाचें जेन्ना तुमी ज्या डिपार्टमेंटान आमकां अधिकार दिला त्या डिपार्टमेंटान वचून कंप्लेन घालपाची ज्यो कंप्लेनी घातल्यो मात कंप्लेनी घालून बसून तेजो रिवोट येयना तेजी कंप्लेनीचो रिपोर्ट येयना कांय येयना म्हटल्यार तुमी जाय ते करा मनमानी करा आनी ते ऑफिसर बसून इतले लेवलाचेर पावल्ले आसा की बाबा ते एक इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाक बसून हे रिप्लाय दिवपाक रेडी ना ते आसता फकाणां करता आमी करतले हे करतले ते केन्ना जेन्ना हे सगळे काबार जातले रात दीस आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता रात दीस हांगा कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा रात दीस आमी ट्रक हे दोनूय ट्रक चालू आसा आयज सकाळी 2 पारचो बसून हांव येयला तेन्ना हांगा सिमिटाचे ट्रक भरून भरून हाडटा कोण जबाबदार आसा टीसीपी कित्याक न्हिदल्या हांगा कलेक्टर कित्याक न्हिदला हांगा फ्लायिंग स्क्वॉड कित्याक न्हिदल्या फ्लायिंग स्क्वॉडाचे नंबर आउट केल्या कित्याक लावन केल्या नंबर आउट पिशान काडपाक हो बीजेपी सरकार पिशान काडपाक केला हो बीजेपी सरकार जो आसा हो एक नंबरचो फोटिंग सरकार जाल्लो आसा हो करप्ट सरकार जाल्लो आसा आनी हेंचे जे भितूर जे गव्हर्नमेंट ऑफिसर बसले हे टोटल करप्ट हे मिनिस्टराच्या पोतान ऑफिसरूय करप्ट जाल्ले आसा तांकां व्हॅल्यू ना ह्या जमनीचो ह्या गोंयचो व्हॅल्यू ना तांकां फक्त व्हॅल्यू ऑफ पयशांचो आसा हांव एलिगेशन घालता ह्या बीजेपी सरकाराचेर विश्वजीत राणेचेर हो वन ऑफ द मोस्ट करप्ट मिनिस्टर आसा
ज्या मिनिस्टरान गोंय विकपाक काडलेलें आसा होलसेल रेटीन कोणाक काडला? एक दिल्लीकारांक. ह्या दिल्लीकारांक विकपाक काडला आनी ताका दिसता कितें बाकीचे सगळे ओगी रावले म्हणून आमी ओगी रावतले. याद कर, तुका 70 जसो नाचयल्लो पळय तशें आमी गोंयभरान नाचयतले. तूं गोंय काबार करपाक उठला, आमी तुका काबार करपाक उठतले. याद कर. तू कितली देवस्पणां कर, तू तुका कितें जाय तितलें कर. आमी देवाक घेवन येतले, देव आमच्या वांगडा आसा. कित्याक आमी सत्याच्या मार्गान आसा. आमी कोणाची फोटिंगपणां करूंक ना, आमी कोणाक फोटोन नागोवन खावंक ना. आमकां तू कितलोय हॅरेस कर, कितलोय ट्राय कर, मागीर एक सांगूंक सोदता, तू आनी जो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत दोगूय मेळोन गोंय सोंपोवपाक उठल्या, हे आमी कशेंच जावपाक दिवपाचें ना. तुमी ते सायडीन ग्रँड येताच्या फाटल्यान जे कन्स्ट्रक्शन ऑफ रिटेनिंग वॉल, कॉन्क्रीट स्ट्रक्चर कोण येना. अरे फ्लायंग स्क्वॉडाचे नंबर कित्याक म्हणून गेले आउट? कित्याक कसले नेम्स हेका नाटकां करता? मोदी सरकार हे तो मुमकीन हे डबल इंजिन सरकार. कसले इंजिन? हे इंजिन फेल जाला. हे इंजिन विकता खंय घाणाक. इंजिन न्याय घालपाची गरज आसा. हे इंजिनान काबार केले गोंय. आनी आतां तुमी आमचे जो बांबोलीम विलेज आसा ती काबार करपाक उठल्या. ह्या प्रोजेक्टाक इनलिगल वॉटर कनेक्शन दिला. भितूर आमी पळयला पायप जे आसा ते सकयल देवला. अरे बाबा, गरीब लोकांक हांगा कनेक्शन दितले ना नाका शेवड करता. आनी हेचे जावचे पयलीं तेका कनेक्शन. आनी तेका तुमी पळयता भितूर आख्खें उदक वता. स्प्रिंगी आयज कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा ती वन ऑफ द हायस्ट स्प्रिंग्स. 15 स्प्रिंगी आसा आनी ह्यो स्प्रिंगी बसून तुमी कॅप्चर केल्या. हांगातले एंटायर सराउंडींग जे आसा हे सराउंडींग एक इको सेन्सिटीव एरिया. आनी ही इको सेन्सिटीव नो डेव्हलपमेंट वयर तुमी पळया नो डेव्हलपमेंट स्लोपार बसून ह्या विश्वजीत राणे तांकां परमिशन दिला. कितें म्हणून दिता परमिशन? आमी बोर्डाक ग्रांट करता, आमी टीसीपी बोर्डाक ग्रांट करता आनी थंय पास करता. अरे हे कशें जावपाक शकता? हो बीजेपी सरकार हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता. आयज कोणतो पक्ष म्हणून पळोवपाक जायना. आमी आमचे गोंय म्हणून पळोवपाक जाय, गोंयकार म्हणून पळोवपाक जाय आनी ही माती म्हणून पळोवपाक जाय. समज आमी हे पळयले नाल्यार ते गोंय उरतले. सगळे अशें करता नाटकान तांकां जाय तशें हें करता. आमचो करून अरे आमच्यांनी आयज सोंपयले. ह्या विश्वजीत राण्यान, ह्या प्रमोद सावंतान हे गोंय सोंपयले आनी गोंयकारांक सोंपयले. गोंयकारांक जगपाक दिना तुमी. अरे कितें धंदो करता? आयज नुस्त्याक बसून येतला नुस्तें बसून धरपाक दिना. थंय कन्स्ट्रक्शन करता, सगळे कडेन कन्स्ट्रक्शन करता. जेंका शिफ्ट केले तेंची बसून घरां आयज डेंजरान आसा. म्हटल्यार अशी परिस्थिती ह्या बीजेपी सरकारान हाडलेली आसा. आनी तेकाच लागून आयज हो प्रोटेस्ट आसा. तुमी मुद्दम पळया, आतां तेंच्यांनी बंद केला, मात काल राती बसून हे काम चालू आसलें. अरे सरकार खंय न्हिदला? गेलो सरकार उडलो. बीजेपी खंय आसा? हरशीं तुमी विधानसभेन व्हडले उलयता. आतां उलया मरे. कित्याक लागून तुमचो सरकार फेल जाल्लो आसा? आयज हे सगळे लोक येयल्या पळय, हे फक्त एक उल्यार येयल्या. आनी अशे लोक हांव तुमकां परत एकदां सांगता, अशे लोक आमी विधानसभेन व्हरपाक रेडी आसा. हेज्याकून चड लोक येतले. आयज पक्ष सगळे सोडून आमी हांगा फुडें सरपाची गरज आसा. नाजाल्यार आमचे गोंय हे सोंपयतले. आमचे कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायतीचेर तुमी दोळे धरला. आनी एक सांगता, ही पंचायत कुर्का बांबोलीम पंचायत हांगासले पंच हे न्हिदल्या. तांकां दिश्टी पडना हे कितें चल्लां तें. तुमी अप्रुवलाक सायन मारता ती. अरे तुमकां जेन्ना रिपोर्ट येता टीसीपीचो तुमी ते अप्रुवलाक हांगा पळोवपाचें आसता. मात एकटो बसून कुर्का बांबोलीम पंचायतीचे जे हे आसा रुलींग पंच आसा जावं सरपंच आसा एकटो बसून येवपाक रेडी ना. तो सेक्रेटरी न्हिदला. सेक्रेटरी जो गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा हो सेक्रेटरीक पडलेले ना. कोणाचे कुस्तार उठता? मोविन गुदिनो कुस्तार उठता. त्या मोविन गुदिनो कुस्तार हो बिंदास आसा. अरे तेका एक्सटेन्शन हांगा अशें चल्लां. जे गव्हर्नमेंट सर्वंट जे इनलिगलिटीक प्रमोट करता तांकां एक्सटेन्शनां मेळटा आनी जे बरे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां कॅन्सील, तांकां भायर मारता. म्हटल्यार ही तानाशाही, ही दादागिरी ह्या बीजेपी सरकाराची आसा आनी आमी हेजो निशेध करता. आनी हेजो पूर्णपणे आमी खात्री करतले की हे प्रोजेक्ट बंद पडपाक जाय. आमी गोंयकारांक रस्त्यार आनी तुमी समज दिसता तुमकां दिसता की आमी ओगी रावतले, कित्याक प्रत्येक टायम तुमी आमचो पेशंट टेस्ट करूं नाका. एवरी नाव एंड देन आमी पेशंट टेस्ट करता. तुमी सदांच हेजे पयलूय कितलेशे अशे जाले इश्यूज आनी तुमी अशेंच केला. आनी मागीर आमी जेन्ना भायर सरले तेन्ना तुमी बंद करता. याद कर विश्वजीत राणे, याद कर तो दीस जेन्ना तुवें 70 IIT प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयास केल्लो. आनी याद कर तो रडलो आनी माफी मागली आनी तशीच तुजी परिस्थिती आमी हांगा हाडटले. ही याद कर. तुका हांवें सांगलेलें की बाबा आमच्या सानंद्रेन तुवें दोळे दाखोवप हें करपाचें ना आनी इनलिगल हे प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्टाक तुवें सपोर्ट करचो न्हू. आनी आतां तुवें जे सपोर्ट केला आनी तूं बिंदासपणे तांकां अप्रुवल दिता. तुजेय दीस येतले, तुजेय दीस भरतले आनी तूं कसो पडटलो आनी तूं कसो जाग्यार पडटलो आनी कशी तुका परत माफी मागची पडटली हे देवूच तुका दाखोवन दितलो. आनी आमी प्रत्येक आमच्या भामोयकारांक आमी उलो मारता. आमी देवी सरस्वतीक उलो मारता, देवी सातेरीक उलो मारता, गणपतीक उलो मारता की ह्या जे डिस्ट्रॉयर आसा हे आमचे गांव काबार करपाक उठलेले आसा. हांगासले राखणदार जितले आसा, जे
लोक आयज मान्यताय करता आनी ते फुडें वयता त्या सगळ्या देवांक हांव उलो मारता की हेंकां सोपय हांव ओपनली हें करता हेंकां सोपय जे हेंच्यांनी हें करप्शन करून आनी हे आमचे गोंय काबार करपाक उठलेले आसा आमचो बांबोळे गांव हो एक पवित्रसो गांव आसा हो तुमी काबार करपाक उठलेले आसा हेंकां सोपय हेंकां दवरूं नाका हेंकांय कळपाक जाय की आजून पर्यंत देव चितो आसा देव आसा म्हणून देव तुमकां दोडो शिकोवता ह्या देवाच्या वयर समजता ती आरती केली म्हणून काय जायना पवित्र जे काळजात आरती करता तीच आरती मान्य जाता आनी अशी करप्शन करून अशे चोऱ्यो करून आमचे गांव नश्ट करून ह्या आरती केली म्हणून त्यो आरत्यो मेळपाच्यो ना हें याद धरा आरत्यो करता ना पवित्र काळजान आरती करा पवित्र मनान आरती करा आनी गोंय राखतले म्हणून आरती करा अशें करूं नाका अशे कितले प्रोजेक्ट आसा अशे खुबशे प्रोजेक्ट येता आयज कुरकांनी आमी पळयला कुरकांनी ओपोज घातला मात हांगा जे आसा ते मेगा प्रोजेक्ट आसा हो सगळ्यांकून व्हडलो प्रोजेक्ट हे सायडीन फूल एरियेन कित्याक एका FAR जी आसा ती 299 FAR आसा इतली FAR सादेपणी विलेजीन खंयच दिना हे कशें करूं सोदता म्हाका आयज अशें तरी दिसता की हे हो मेट्रो सिटी करपाक सोदता गोंय मेट्रो आतां तुमी पळयता तिसवाडीन चडश्यो विलेजी हेंच्यान सोंपयल्यो जावं ते तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसूं ती सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सी कुमारजुंवे कॉन्स्टिट्युन्सी चडश्यो कॉन्स्टिट्युन्सी सोंपयले आनी आयज तेंच्यान दोळो दवरला तो म्हणजे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी पणजे तरी पयलूच काबार जाली पण हांव एक सांगपाक सोदता सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सी जर दोळो दवरूं नाका तुमकां आमी काबार करतले तुमी सोंपतले तुमचो सरकार सोंपतलो एक याद धरा तो विरोध सांत आंद्रेच्यान वयतलो हे हार्ट ऑफ द हे आसा गोवा आसा हो हार्ट ऑफ द गोंयच्यान तो विरोध वयतलो पळय हो काना कोपरान गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी वयतलो आनी तो विरोध वयतलो तेन्ना तुमकां सामावपाक जावची ना तुमी आयज उठ्ठा फक्त पयशांच्या जोराचेर तुमकां आनी कांय ना हांगा पळय एकट्याक कोणाक 1 रुपया दिवना तुमकां समज हाडपाक जाय ना लोकांक पयशे दिवन तुमी हाडटा 1000 2000 3000 5000 10000 दिता आमकां पयशे दिवपाची गरज ना हांगा लोक जितले येयल्या ते काळजांतल्यान येयल्या हे गोंय उरपाक जाय गोंयची माय उरपाक जाय आवय आमची उरपाक जाय तुमी म्हादय आवय म्हणटा म्हादय तुमी काबार केली ती म्हादय ते विकली आनी आयज तुमी गोंयच्या जमनी ज्यो आसा त्यो प्रत्येक जमनी विकपाक सोडल्या सो हे लोक जितले हांगा येयल्या गोंयकार ते गोंयकार मायच्या मोगाक लागून येयल्या आवयच्या मोगाक लागून येयल्या आनी हे गोंय राखपाक लागून येयल्या ये प्रोजेक्ट न्हू फर्स्ट ऑफ ऑल एक रेसिडेन्शियल एका सनद आहा अजून कन्वर्जन जावं ना तरी ताका परमिशन कशी दिलें पळय हेच तुमकां सांगता की परमिशन ताका सारकी ना ताका आमी सगळे डिपार्टमेंटांनी जेन्ना घातले WID डिपार्टमेंटान वचून इन्स्पेक्शन करून ताचो रिपोर्ट दिलो की तेंच्यांनी जे हे आसा ते इनलिगल केल्ले आसता म्हणून आनी इतले आसून बसून तेंचोच सरकार तेंचेच डिपार्टमेंट बीजेपीचेच डिपार्टमेंट हे दुसरे डिपार्टमेंट न्हू दुसरे सरकाराचे डिपार्टमेंट न्हू तुमचेच डिपार्टमेंट आनी तुमच्याच डिपार्टमेंटान हे आसून बसून हे सगळे चालू आसा पंचायतूय तुमची कुरका बांबोली विलेज पंचायत जी आसा ही रूल्ड बाय बीजेपी हे थंय वयता पट्टे घालता बीजेपीचे आतां खंय गेले रे तो सिल्वेरा वयता आनी तांकां पट्टे घालतालो पळय खंय गेलो यो मरे आतां ऑन ग्राउंड यो मरे खंय गेला तूं सिल्वेरा तुमकां गांवचे पडलेले ना तुमकां तुमची पेटी कशी भरतले पळय ते पडला आनी त्यो पेटयो भरपाक लागून तुमी घरा सुच्चागत न्हिदल्या आनी हेंकां तुमच्या पंचांक तुमी हें सांगता आनी थोडे हांव आनी एक सांगता थोडे पंच अशें उलोवन दाखयता हें काय जावपाचें ना आरे बाबा पुता तुमी जेन्ना 2022 इलेक्शनाक पासून तुमी अशें व्हडली व्हडली गजाली करताले पळय तेन्ना तुमकां कळल्लें आसा कितें जालां आनी कितें जावना तें आनी तुमी अशें आतां परत म्हणनाका काय जावपाचें ना तो विश्वजीत राण्याक खबर आसा कितें जावपाचें आतां कितें ना तें आनी तुमकां दिसता कितें आमी सगळे सुशेगाद कितें घेतला पळय तें घेवन सुशेगाद रावतले म्हणून ना तुमकां देव आसा आमी कोण न्हू मात देव तुमचो डिसिजन घेतलो कित्याक एक न्हू तुमी आख्खो गांवांचे गांव सोंपयता आनी ही देवभूमी जेन्ना हे सगळे उलयता पळय देवभूमी ही खरी देवभूमी आनी हे देवभूमीर तुमकां कशें जो हें मेळटलो तुमकां कशें धोडो मेळटलो पळय हो तुमकां कळटलो टायमार हीच आसा आनी हो एक तसोच जो मेगा प्रोजेक्ट आसा तसोच आनी एक प्रोजेक्ट ह्या कुरका बांबोली विलेज पंचायतीन ह्या TCP मिनिस्टरान आनी ह्या CMान प्रमोद सावंतान हेंच्यांनी ऑल ओव्हर गोवा केला तो कांड आयज सानान रेन्यू करता परमिशनां ग्रांट करीत आसा आनी हेंकां जाय तशी मनमानी म्हटल्यार मनमानी कित्याक म्हणपाक सोदता कित्याक गोंयकारांक आमी सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक समज जाय जाल्यार तांकां राटावळी खूब करच्यो पडटा पण हेंकां जाय तशें म्हटल्यार रोखडेच तांकां कनेक्शनां दिता रोखडेच तांकां कनेक्शनां दिता आनी आतां सद्याक आमच्या मतदारसंघात उदकाची प्रचंड प्रॉब्लेम आसा तशीच गोंयभरान उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा आतां आयच्या दिसाचेर सांगता तुमकां आयच्या दिसानूच म्हाका ऑलमोस्ट 10-15 सुमार कॉल येयल्या उदक ना म्हणून आनी उदक कित्याक लागून ना कित्याक हेंय सांगपाक सोदता हें उदक जें आसा ह्या प्रोजेक्टांक डायवर्ट करता ह्या प्रोजेक्टांक उदक हे डिपार्टमेंट डायवर्ट करता आनी ते खंय ना खंय हेंकां उदक मेवलें
म्हणून ते बिंदास असता. आणि आमचे गरीब जे लोक, सामान्य लोक आसा, जे गोंयकार आसा, ते कितलीशी वर्सां घरां आसा आमची, तांकां उदक मेळना. हे हांगाच न्हू, गोंयभरात सगळे कडेन जाता. आनी एवरी टायम आमकां वचोन डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, PWD डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा, बाकीच्या डिपार्टमेंटान झगडचें पडटा. कित्याक लागून? हो जो रोड आसा, हो रोड वायडनिंगाक घातला. हो रोड वायडनिंग केलो नाल्यार हांगा सायडीची कितलीशी घरां आसा, ही सगळीं घरां मोडून वयतली. सगळीं घरां हांगांतल्यान डायरेक्ट शिरदन पर्यंत आख्खी घरां जी गोंयकारांची, म्हटल्यार जितली वर्सां गोंयकार हांगा जगले तांकां डिसबस करपाचो हो षडयंत्र ह्या BJP सरकाराचो आसा. हांगा कितलेशे आमचे गोंयकार आयज जगतात नुस्तें मारून. त्या नुस्तें मारता थंय बसून ते येयले, थंय बसून तांकां रिटेनिंग वॉल कन्स्ट्रक्शन करपाक लायले. हांव एक सांगपाक सोदतां की सद्याक जी पंचायत जी आसा, जे पंचायतीन इतले करप्शन चल्लां, एवरी नाव एंड देन म्हाका वचून स्वता पंचायतीच्या भायर बोचचो पडलो. हे खंयच्या हितून जाता? जो आमदार पंचायती भायर म्हणल्यार आमी जेन्ना वयता तेन्ना सरपंच आसना, सेक्रेटरी आसना. हे पंचायती खंयचे जाता? आनी जेन्ना आमचे पंच मेंबर कितेंय विरोधान घालता तांकां थंय सगळे नल एंड वायड करता. आनी दुसरें म्हणजे तांकां चान्सूच दिना उलोवपाक. वयल्यान आमच्या पंचायतीची कामां जी आसा ती आडोवन दवरिता. सगळे वर्ड जी आसा, वडांतली कामां आसा, जे खरें म्हटल्यार डेमोक्रेटीक रायट आसा सगळ्यांची कामां करपाची, ही बारीक बारीक जी कामां पासून आसा ती आडोवन दवरिता. इतले त्रास करून आयज ती पंच मेंबर, दोगांय पंच मेंबर ओपोज रावल्या. हांव तांकां सल्यूट मारता. कित्याक ह्या पंचायतीन व्हडले व्हडले ऑफर्स येता, व्हडले ऑफर्स. आनी ह्या दोनूय पंच, दिपाली आसूं महानंद आसूं, हे दोगूय पंच स्ट्रॉंगली रावले ओपोज. कोण ओपोज रावले? ह्या वाड्यावयलो पंच सूर्यकांत जो ओपोज आहलो. आनी थंय मारिया म्हणून पंच आहली, ती ओपोज आहली. ती गेली खंय? ती गेली बीजेपीन गेली. मात आमचे पंच आयज रावले, विरोधान रावले आनी अजून पर्यंत विरोध करता. हांव तांकां सल्यूट करता. कित्याक हांगा खुबश्यो ऑफरी येता, खुबश्यो ऑफरी येता. तांकां जे निवडून दिल्ले आसा तेजेरूच उबे रावल्या. आनी अशी एलिगेशनां खूब जाण करतले, खूब जाण एलिगेशन म्हाजेरूय करतले, तेंचेरूय करतले, सगळ्यांचेर करतले. मात आमी आयज ऑपोजिशन आसा, ओपोजान आसा आनी ओपोजान उलयता. आयज कोण ओपोजान उलयता तांकां विचारा, तांकां विचारपाची गरज आसा. हे पंच मेंबर, हे सरपंच हांकां विचारपाची गरज आसा. ह्या डिओना कोरगांवकर जी पंच सरपंच आसा ह्या विलेज पंचायती, तांकां विचारपाची गरज आसा. आयज प्रेस भावांकडे मागता की तुमी वचोन तांकां विचारा, क्वेश्चन करा की बाबा तुमी कशी परमिशन दिली, हांकां कशी परमिशन दिली. ह्या डीओपी आसा, ह्या डीओपीक वचोन विचारा की बाबा तुम्ही कशी परमिशन दिले. आयज आमकां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह एंटर जावपाक दिना तुमी हितून पंचायतीन गेले जाल्यार आमकां भायर वचचें पडटा. म्हटल्यार कितें? कसली दादागिरी? कोण चलयता ही पंचायत? चलयता कोण? ही पंचायत दिल्लीकार चलयता. ही पंचायत ह्या दिल्लीकारांनी विकती घेतल्या अशें हांव एलिगेशन करता. ना जाल्यार विकती घेवंक ना जाल्यार तुमी हाडा तांकां स्टॉप नोटीस. तुमी स्टॉप करा ही कामां. हांगा म्हाका येवन हांगा स्टॉप करचें पडलें. हे रिटर्निंग वॉल जी बांदताली ती म्हाका येवन स्वता स्टॉप करचें पडलें. कित्याक न्हिदलेली पंचायत? खंय न्हिदल्या पंचायत? खंय न्हिदले हे पंचायती? रुलींग पंचायतीचे जे पंच मेंबर जे आसा ते सुशेगाद आसा. सगळ्यांनी आपणाचें कितें करपाक आसा तें सगळें केल्लें आसा आनी हे सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी ना जाल्यार तेंच्यांनी हांगा येवचें, सांगचें आमी कोणा कडल्यान कांय घेवंक ना म्हणून. आनी घेतल्या म्हणून आयज लिपोवन रावल्या. हे लिपोवन रावले आनी अशेंच लिपोवन रावतले. आनी तांकां हांव सांगपाक सोदतां, बाबा पुता तुमकां दिसता आसतलें की बाबा लोकांक काय खबर ना, लोकांक सगळें खबर आसा. तुमी कशें आमचें गोंय काबार करूंक सोदता. आनी उदकाक जेन्ना काबार जातले पळय अशे थोडे पंच आसा, थोडे आमकां फोन मारता, जे रुलिंगान बसून आसता आमकां फोन मारता. आमी आसूं म्हणून लोकांक उदक जाय, हें जाय, तें करता. हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता, सगळ्यां कडेन आयच्या दिसाच्यान सानंद्रे मतदारसंघात कितेंय इश्यू जालो नाल्यार पंचायतीन पयलू धरा. कित्याक सांगता? कित्याक ह्या पंचायती हांकां अप्रुवल दिता, आमी दिना. हांवें खंयच्याच प्रोजेक्टाक सायन अप्रुवल दिवंक ना, वयल्यान आमी ओपोज करता. कित्याक म्हाका खबर आसा सिच्युएशन कितें आसा ती. सगळ्यां कडेन मागता, आमच्या गांवकारां कडेन हांकां पयलू धरपाक जाय. कित्याक हे सगळ्या प्रोजेक्टांक विथआवट दोळे बंद धरून, म्हळ्यार दोळे बंद धरून हांकां सायनी मारून दिता. उदक मेळटलें ना मेळटलें कोणा सांगता? आमदाराक पळया. अरे बाबा तुमी परमिशनां दिल्या, उदक खंयच्यान मेळटलें हें तुमकां खबर ना? कित्याक जाले पंच मेंबर? तर सरपंच कित्याक जाल्या? तुमकां समज कळना जाल्यार ह्या प्रोजेक्टाक तुमी रोखडेच एनओसी दिता. बट आमच्या गरीब सामान्य गोंयकारांक तुमकां परमिशन दिवपाक टायम लागता. तुमी परमिशन दिवपाक सोदना तांकां धाडटा, डीओपीन धाडटा, बीडीओन धाडटा. आनी ही सिच्युएशन कुरका बामणून गोंयांत कितलेशे गांवांनी हें चालूच आसा.